सो हांव कित्याक उडास करूं सोदता आमी खबर ना आमकां पूण हे दर एक पावलां आमी जेन्ना काडटा लास्ट टायम शिकला न्हू दर एक स्टेप्स जेन्ना आमी काडटा कोण उडास येता काय प्रॉब्लम जेजून कितें केलां एक्चुअली कितें जाता दर एक स्टेप काडटा तेन्ना आयज कसो काय दीस आयज कितें जातलें आयज तें जातलें काम म्हाजें की ना हें तुवें स्पिडाक कशें कितें करपाचें आतां खंयचें दोतोर धरपाचो कोणाक वचून विचारपाचें हितून हुस्को उरल्या दर एक स्टेप आमकां कितें उडस करता फुडलो प्रॉब्लम चालू आहा सिच्युएशनान पडल्या तेच उलयता आनी जे जेजून इतले व्हडले जे आमी जाणा केला पयले त्या दर एक पावलांनी उडास उरना जेजू ओले जेजू कितें म्हणटा जेजू पाव रे जेजू तूं पाव तो पावलो आहा तो तुजे कडेन आहा तो पावला पण तूं पावना 2 सेकंदाची वाट वचून पावना जेजू आमकां पयस दिसता जेजू पयस दिसता की आमकां थंय दिसोय ना जितले आमी एकामेकाक लागीं ना तितलो त्यो जेजू आमचे लागीं आसा कॅन यू बिलीव जितले आमी एकामेकाक लागीं ना पळय तितलो जेजू आमकां लागीं आसा आनी तो इतलो लागीं आसून पासून आमकां ताजो उडास उरना उडास उरता जे कोणें कितें वायट सांगलें आहा तेणें कित्याकूच सांगलें म्हाका हें तुजी शांती वाऱ्या वेकेशनाक धाडलें बारीक कितें प्रॉब्लेम येयले धाडले तुजें मायंड गेलें हॉलिडेक गेलें खंय हॉलिडे देवस्थाना म्हणा प्रेज गॉड आनी तसल्या मनशाक कितें जाता घरांत बसनाका रायर बिचार बी बसोन जाय खंय दिसता आराम शांती घेवतली शांती थंय मेळटा आय गो नेचर यू सी द नेचर म्हणटा प्रेज गॉड नेचर दाखयता देवान कितले बरें घडयल्या तुजे खातीर आनी तुजें मायंड खंय पावला कोण कन्ज्यूम केला कितें भितर चलता खंयचे मिक्सर खंयचे मसालो घालून मिक्सरान चालू आहा कढी करपाचो मसालो घातला की आनी खंयचे नाका ते सगळे चालू आहा मसालो घालून जे कढी ना कांय ना पण कितें म्हणटा पॉयझन करपाचो मसालो चालू आहा प्रेज लॉर्ड सो हेकाच लागून आमी उगडास सोडपाक जाय दर एक स्टेप्साचेर हांव जेन्ना दर एक पावलां काडटा आहा काय म्हाका उगडास जेजून कितें केलां कितें आतां जें केलां पळय तें आमकां उरतलें आनी आमकां कांयच करपाची गरज ना तोरी आसतना आमकां अशें दिसता कितें जेजून आनीक आमकां कितें तरी करूंक जाय खंय दिसता थोडी जाणां म्हणटा देवाक न्हिदलाय रे देव जेजू न्हिदला ना बोटी न्हिदला जायत पूण आमकां दिला चान्स जेजू बोटीन न्हिदला आनी सीस पळयता तेका वादळ मोडा पळयता तेका पळयता आनी वयल्यान काळजान कितें येता ते हो कितें सुशेगाद न्हिदला मरे एका पडलेलें ना कितें आमचें हॅलो आमकां कितें दिसता हेका आनी आमचें पडलेलें आमकां सुशेगाद न्हिदता मरे हे देवा वारो येयना बोट हालता तरी हेका कितें कशी झेम पडटा हेका आनी आमची झेम काबार जाल्या थोड्यांक झेमूच पडना प्रेज द लॉर्ड आनी जेजू बोट हालता धरता तो सुशेगाद न्हिदला सिसा कितले राग येता त्या वेळार येता सायब सिशाक राग येतलो की ना बोल तांचो जीव सारको हांगासर पावला आनी वयता जशें काबार दिसता रे आनी वो सुशेगाद न्हिदता आनी प्रीच करता तांकां तरी सोंपें तें उलोवता तुका दिना आमकां कितें ताका तूं सांगा प्रेज द लॉर्ड देव पळयता अरे
पळय एट द एंड करूंक जाय कोण? आमीच. चॉयस दिला म्हणून देवान आपल्याक करूंक जायना, आमकांच करचें पडटा. देवाक जाय आमी केल्लें न्हय, देवान आमकां असो रचला आपल्या सारको. तेका कितें जाय ताणेंच करूंक जाय, आमी करूंक काय फायदो ना. पण आमकां कितें जाय तें आमीच करूंक जाय, तो करचो ना. कित्याक ताणेनूच आमकां आपल्या सारको रचला की ना. सो आतां कोणाचें काम? म्हाजें हो देवाचें? वय आमचे कडेन गिन्यान नासलें, आमचे कडेन सजमणी नासली, आमकां सोडवण नासलें, आमकां कृपा नासलें. बरें सजमत एक टायमार. पण आतां सगळें आसा, कांयच उरलें ना. जें कितें आमकां आयज जोयतीवंत जावंक जाय, जें कितें जाय तें सगळें दिलेलें आसा. आतां हे रावला जेजू, आनी जेजू रावला हे केन्ना यूज करचें शिकवण. जेजू न्हिदलो जाल्यार पासून तेका खबर ना कितें चल्लां तें, पण तो शिश्याकाच न्हिदला. म्हणजे कितें? तुमी करूया, तुमी करा. वादळ म्हण तुमकां दिसली पडटा न्हू, हें आतां तुमच्यान उलोवपाचें. पूण आमकां जाय जेजू उलयलो, आमकां जाय जेजून सांगलेलें. पण जेजून आमकां उलयन दाखयला कशें उलोवप. वादळ म्हण येयलेच, येताच आमच्या संवसारांत. संवसारी आसतना हे सगळे वादळ म्हण पिडा अडखळ्यो कितें जे ऑब्स्ट्रॅकल्स कितें कितें आहा पळय ते सगळे येतल्यो. देव धाडिना जाल्यार पासून देवसार दाखयतलो दोळ्या फुडल्यान पळय कितें चल्लां तें पासून आमी स्वत बांदून घेता. अशें देवसार कांय ना, पण फुडल्यान दाखयता भेकणांबाक आनी तितून आमी मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. देवसार तितून पासून भेकणायतात. अशी देवसार पावर ना, पण जसो भिरांत आमचे भितर येयलो देवसार पावर गावता. देवसार पावर केन्ना गावता? जर आमच्या भितर तूं क्रिस्तांव आसूं, तूं आनी खंयचो धर्माचो आसूं आनी कोणीय आपूण बिलिवर व्हडलो म्हणून सांगू, पण जर तुज्या भितर भिरांत येयलें देवसार पदवी. देवान आमकां पदवी दिला, काडटा आनी तेजे हातीन घालता, आनी तो बेश्टो भेकणा येता म्हणून आमी भियेता. आनी दोन एक बायबल वर्सान म्हणटा, डू नॉट फियर, डू नॉट अफ्रेड, भिवू नाका, भिवपाची गरज ना म्हणटा. पण आमचें कितें जें कितें दोळ्याक दिसता स्वत मानपाचें आमकां सोय पडटा. हॅलो, जें कितें दोळ्याक दिश्टी पडटा, मायंड आमकां जें कितें उलयतात, मायंड कितें आमकां दाखयता तितून आमी म्हणटा. त्यात आमचे फायनल रिजल्ट म्हणून सजमता आनी आमी सारके मायंडानूच डिफीट जाता. तोच सांगता आनी तोच आमकां पॅरलायज करता. आयज जेजू येयलो कित्याक? सोडवण तो दिलें, पण सोडवण दिलें तेजो फायदो घेवंक जाय म्हणून आमकां दीस रात तो शिकयता. तेजे उपरांत 12 शिसार काडले, ताणें 12 शिसाकूच काडले बरें आहा. ताणें आपलो सर्गीचो आत्मो धाडून दिलो आमच्या आदाराक. आमच्या आदाराक कित्याक आमी काय उलोवपाची ना ताजे आदार नासतना. सो दर एक मनशाक जो कोण जेजू सोप मारना तेजे कडेन पवित्र आत्मो आसतना असो तो मनीस भियेता. आपूण क्रिस्तांव म्हणटा तरी तो भियेता. आपूण बिलिवर म्हणटा पण परिस्थिती देखून भियेता. आनी परिस्थिती बिगडायता. सांग म्हाका आतां जे हॅपी जाता हितून आनी कृपा दिल्या. कित्याक दिल्या? कित्याक कृपा व्हडलें येदें म्हणटा तें आनी कांयच ना. देर इज नथिंग ग्रेटर देन द ग्रेस. तुजें केदें व्हडलें पातक आसूं न्ही, तें पातक कृपे येदें जावंक पावना. कित्याक जें काकूट देवान केला पळय, इतले ग्रेसकान भरलेले काकूट की खंयचीच पातकां माफ जायना म्हणना. कसलीय पातकां माफ जावपाक तयार आसा. पण आमी रिपेंट जावपाक तयार आसा, आमी मन बदलपाक तयार आसा, आमी जेजूच्या भोगान बुडपाक तयार आसा, आमी तयार आसा ताच्या उतराक टायम दिवपाक, आमी तयार आसा दीस रात आमी तेजें उतर तोंडान उलोवपाक. प्रेज गॉड.
कित्याक आमचे मायंड ऑलरेडी पॉयझन जाला. ते मायंड जे पॉयझन जाला तेका भायर काडूंक जाय. तो पॉयझन जाल्यार देवाच्या उतराक रावचोच पडलो, देवाचे उतर उलोवचोच पडलो, देवाचे उतर आयकोवचेच पडले. प्रेज गॉड. कित्याक हे आमचे वस्तुंनी जावंक ना, जेजूच्या उर्बेन जाला. प्रेज गॉड. आता सीस म्हणटा जेन्ना अंजिराचं झाड दुसरे दिसा पडलेलो मेवलो, जेजू आमचो कितलो पदवेदार न्हू. सीस म्हणटा पळय तुवें झाडां पळय शिराक घातले आनी तो झाड उदक पडलो. आवय जेजू आमी आर्गांनी वा काळणी भेटयता मागीर न्हू. जेजू कितें म्हणटा, अरे बाबा न्हू तुमी हें सदवू नाका. हांव एक देव म्हणून केला, हांव एक मनीस म्हणून केला. हॅलो. As a man I have done it, not as a God. As a God हांव करता जाल्यार हांव डिस्क्वॉलिफाय जाता. माय सॅक्रिफायस कॅनॉट बी जावं बली दिता तें निर्फळ जातलें. Even though he is God, he has to live like a man. जे कितें आमी वयतात टेम्पटेशन दिसाक त्या भाशेन तेकाय वयचो सेम प्रोसिजर आसा. देवाक कोणें टेम्प्ट करूंक जायना, पूण जेजूक टेम्प्ट केले. that shows that he is a man, मनीस आमचो सारको. nobody can tempt God. कोणाक रायटूय ना आनी नो आनी कोणेनच तेका टेम्पटेशन दिवंक शकना. प्रेज गॉड. देव सारको पासून देव सारको तो टेम्पटेशन दिता. तो आमी जाय त्या वाटेन आमी देवाक टेम्पटेशन दिता. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो हांगासर कितें सांगता जेजू तांकां, कसलो म्हूण सांगता, कशें तेणें केलें सांगता. हाव कुड आय डू इट. इम्पॉसिबल. एक झाड उबें आहा आनी तें झाड दुसरे दिसा उमटून पडलेलें आहा मुळां सकयल. त्या वेळी राती वचून कापलें. हॅलो. हो राती कोण भूत येवन उडयलो. कोणें त्या झाडाक उडयलें. सो जेजून जी उलयल्ली उतरां ह्या उतरांक उडयले. हॅलो. वर्ड्स जी आमी उलयता पळय डेली, ह्या उतरान त्या झाडाक उमटून उडयलो, मुळां सकयल उडयलो. नाल्यार रात दीस आमी तें कातरून बसून आतां तो रेडीमेड तें कातरून मेळ्ळो म्हणून सांग. नाल्यार पयले कितले हात जाताले तेका सगळे मुळां सकयल उडोवपाक. आनी उतर अर्दे कातरिना, हाफ कातरिना, तेंचे म्हणजे एक बारीक मूळ रूट्स आसूंक पावना, नाल्यार ते परते जातले. म्हणजे ते कंप्लीट तेका उमटून भायर मारता. कोण. वर्ड. येस ऑर नो. हे उतर जे जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेले वय. जेजून घाम काडूंक ना, मेना रातभर येवन कातरून दाखोवंक ना. जेजून उलयलें उतर. हे उतराचो पावर सिसान दाखयले आनी तेच आयज आमकांय दाखयतात. ह्या उतराचो पावर. The words which we release, we don't know what kind of power it is carrying. जे तोंडांतल्यान आमी रिलीज करतात तितली उतरां तेका पदवी आसा. हे आमकां शिकयता. कित्याक हांगासरूच आमचे दीस रात जे निसर्ग जाता पळय ह्याच एरियांत आमचें उलोवप हो उतरां चुकीची येता. चुकीची म्हणजे कितें. जे कितें नाका तेका भायर उडोवच्या जाग्यार आमकां कितें जाय पळय तें भायर मारून. हॅलो. तो झाड ओके नाका आसलो न्हू. जेजून तेका उतरान उमटून उडयलें. आमकां
आमी कितें करता जे कितें आमकां नाका ताका उमटून उडोवपाच्या जाग्यार जें कितें जाय पळय तें उमटून उडयता. प्रेज गॉड. आनी आमकां दिसलें की अरे हेणें आतां प्रेयर केला कांय दिसोंक ना. जेजुनी सांजच्या दिसार सिसा बरोबर आसतना जाणांक सांगलेलें थोडे जेजून फाटल्यान वयताना उतर उलयलें आनी गेलो. जेजू फाटीं काडून पळोवंक नासतलो, पळोवपाची गरजूय ना, कित्याक तेका खात्री आहा. पण सीस म्हणत पळयता आसतना कितें जालां काय, पण सीस पळयता आसतना कितें झाड पडोंक ना आनी तेकाय समजोंक ना कितें उलयतालो काय म्हणून, कितें बडबडटालो काय म्हणून. झाडां शिराप दिला तें जाणा, पण कांय जावना. पूण दुसरे दिसा सकाळी फुडें तीच वाट घेवन परते वयता आसतना तांच्यांनी दोळ्यांनी पळयलें मॅनिफेस्टेशन. तेंच्यांनी पळयलें झाड हकिकतान उमटून पडला. अशें न्हू विशनान, विशनरी ड्रीम सपनान न्हय, रियलिटीन उमटून पडलेलें आहा. And that to the world, उतरा उद्देश. Yes or no? Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So आमचो प्रश्न, आमचो प्रॉब्लेम्स, आमचो सिच्युएशन ते कोण उडयतलो उमटून? Praise the Lord. एक झाडाक बरें म्हणजे इतली ग्रीन झाड आहा ते पानां भरपूर भरलेली म्हणटा झाडाचेर पानां भरलेली. यू नो नो खंयच्या एंगलान गोंयांत म्हणूंक जायना की तें झाड सुकलेलें पाचेर आसलें दिसता, तेजेर एक्सपायरी डेट आली दिसता. आमी कितें एक्सक्यूज दिवपाक कितें उलयता न्हू, पण कितें आहा आमच्या उतराक पदवी आसा. हांव आतां कितले प्रे करून, हो जेजू येवन कितले प्रे करून, हो बाप येवन स्वर्गीचो बाप येवन कितले प्रे करून, पण तुवें जर उतरां उलयले आड. सो प्रेयर इज पावरफुल और योर वर्ड इज पावरफुल. वर्ड पावरफुल नासलें जाल्यार लायनीन रावपाचें, चल प्रे करुया आनी चलया घरा. हॅलो चलया घरा. नाजाल्यार आमचे प्रेयर सोड, जेजू तो पयलो तयार आहा प्रे करपाक आमचे. येस और नो? जेजू जायना प्रे करूं आमकां? अजुनी प्रे चालू आहा. वडे तुका आनी म्हाका दिसना उतर म्हणटा अजुनी उजव्यान बसला आनी बापाच्या कानान आमच्या पासोन मागत आसा. मागत म्हणजे भिकूया, प्रेयर करता, विनंती करता, इंटरसीड करता आमच्या खातीर, आमच्या खातीर. जो जेजू देव आसून पासून आमच्या खातीर अजून तरी आमच्या खातीर विनंती करता, इंटरसीड करता, आमच्या खातीर मागता. कितें मागता? सगळ्यांच्या तोंडान देवान बासायली उतरां आसल्यार आसपाक जाय म्हणून, दीस रात आमच्या तोंडार उरपाक जाय म्हणून असली विनंती. कित्याक आमी जे उलयतले एक तर आमकां दुशीत करतले, नाजाल्यार एक तरी आमकां भलायकी दितले. सो ताजे मागणें कितें? आमचे सगळे वाठारांनी भलायकी म्हणून म्हणटा आमचो दिसपट्टो गिराय जाय आमकां. म्हणजे कितें? आमचो दिसपट्टो गिराय जाय आमकां म्हणजे कितें? आयकलो केन्नाय? आमचो दिसपट्टो गिराय जाय आमकां ती म्हणजे कितें? प्रेज गॉड. खाली ब्रेड म्हणिना, सगळे जे कितें आमकां गरज आहा तितले एक गरजेन येयले. सेपरेट सेपरेट पासून मागीर नाल्या पासून हितून सगळे पॅकेजीन तुजे
अवेलेबल आसा. जितल्यो तुज्यो गरजो आसा तितल्योय तुका मेळवले म्हणून. प्रेज गॉड. सो हे आमकां जेजूनच शिकयता. आमचो दिसपटो गिरायक आसा आमकां. प्रेज गॉड. हेंचो दिसपटो गिरायक जेका मेळोंक जाय म्हणजे कितें? जो दिसपटो गिरायक तो मेळोंक जाय तो सोडून हांव कोण उक्ते करून सांगता मेळोंक ना. केन्ना मेळटलें खबर ना. सो आमची उतरां आनी देवाची उतरां सेपरेट जातात. म्हणून आमकां जेजूय दिसती पडना, देवूय दिसती पडना आनी पळय तत्वय दिसती पडना. कित्याक आमच्या तोंडान जी उतरां आसा ती पयस करता म्हाका देवा कडल्यान. माय वर्ड सेपरेट मी फ्रॉम गॉड. प्रेज गॉड. देवान कृपा दिल्या आनी ह्या कृपे उद्देशीक जसो जेजू संवसारान येवन जैतिवंत जालो, दर एक कामांनी जैतिवंत जालो. इवन मरण लेगीत तेका आडावंक जावना. तुजोय जैतिवंत जालो. पयले संवसारान जैतिवंत जालो आनी इवन मरणा वरी जैतिवंत जालो. तेच फुकट देणे आमकां अवेलेबल आसा. जाल्यार आमकां इतलें डिफिकल्ट कित्याक जाता दर एक पावलांनी तेका उगडास करपाक? तेणें करून दवरलेले आहा तितले उगडास करपाक आमी फाटीफुडें जाता. प्रॉब्लेम येवन एक बारीक प्रॉब्लेम येवन दर एक पावलांनी कशें उगडास येता? चलता म्हणून चलता फिजिकली, पण भितर वचून खंय पावताय तूं? पावले थंय प्रॉब्लेमाक. हॅलो ना हांव पावतालो दिसता. प्रेज द लॉर्ड. बाकी सगळे पावना. थँक यू जीसस. हालेलुया. सो आमी कितले ट्रेन करपाक जाय आपल्या मायंडाक. आमी ट्रेन करून शिकल्यात माजराक, सोन्याक, जानवराक आनी इवन बिगेस्ट एनिमल कॉल्ड एलिफंट तेकाय पासून आमी टेम करता आनी ट्रेन करता. हय की ना? पण माझ्या हेदेच्या मायंडाक ट्रेन आनी टेम करपाक अजुनूय फाटी रावल्या. अरे मोने जानवराक आमी ट्रेन करून पावूंक शकता जाल्यार हांव उडयता ते मनशाक तुका ट्रेन करूंक जायना? मोनी जानवराक आमी ट्रेन करता. तेंकां शिकयता सगळें हायफाय करूंक, हें करूंक, तें करूंक आनी ती बरी करतात. आनी ती करता जाल्यार आमकां करूंक कितें जालें? आमच्या मनान सांगपाक अरे दोरे पावलां प्रॉब्लमाक मेडिटेट करूंक नाका. म्हाका मेडिटेट कोण करून कोणा करूंक जाय? जेजू. कित्याक करूंक जाय? कित्याक असले अंजिराचें झाड उबा म्हाज्या जिवितांत ना? हॅलो. अंजिराचें झाड ना आमच्या जिवितांत? तेका उमटून उलोवपाक जाय जाल्यार कितें करचें पडलें? दर एक पावलांनी हांव मेडिटेट करचें पडलें. कोणाक? कित्याक पदवी मेळटा पळय आमकां ताजे वरव्यान. सो कोणाक जे कोणाचे आमकां वरव्यान फायदो मेळटा तेजे कडेन फ्रेंडशीप मारून रावल्यार बरें की ना? हॅलो. तुजी जर कामां जाता जाल्यार तिका मातशें चिपकून रावल्यार बरो की ना? तूं पयस रावन काम करून घेतलो जाल्यार तो कोण घेतलो तुका? आयज हो फाल्यां हो परवा हे म्हयनो गेले वरस गेले तुका कुसयलो. पण जर तूं चिपकून रावता तिका बरें हें करता बरें बरें उलयताय तुका आतांच कर यो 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 आतांच करता सायडान चल घरा. तेकाच म्हयने वर्सां उडयता तो रोखडो यो यो. कित्याक यो यो केले? तूं तिका चिपकून राव. बाबा पुता बरें बाबा पुता केलें तेका म्हणून ताणें केलें काम. रुपया घेयना आसता. प्रेज द लॉर्ड. आमी मनशाक बाबा पुता करून शिकल्यात पूण जे कोणा कडेन कृपा गावना आमी आमकां तेका बाबा पुता केन्ना केल्या? तेका आर्गान वाखाणी केन्ना केल्या? तेणें कितें केलें तें कितलें उगडास येयना म्हाका? पळय जे कोणाक तूं मोग करताय तेजो उगडास तुका रात दीस आसता. येस ऑर नो? जे कोणाचें मोगान आहा
जो कोण पैशाचे मोगा ना रात कोण कोण सांगता मनी मनी वॉकिंग फाल्यां कितें करतलो प्रेज द लॉर्ड पैसे हाय जाल्यार प्रॉब्लेम आनी पैसे नाही जाल्यार प्रॉब्लेम चड पैसे हा बँकेत घातला आनी बँकेत बंद जावचे ना फाल्यां बँक बंद पडले जाल्यार माझे कोट्याचे पैसे गेले कसलें टेन्शन आनी पैसे ना जाल्यार आयज काय फाल्यां कशें दीस घालपाचे सो विशय पयसाचो न्हू इनफॅक्ट हो पयसो घेवन हांव देवाची स्तुती कशें करता देवाक कशें वाखाडटा हेय पयशाक हांव देवा फुड्यान झुकूंक लायता देवा फुड्यान बेड करून जावंक लायता पूण हांव न्हय हांव देवाक बेड करून जाय पयशाक येस और नो आमी देवाक झुकयता पयशे असले आमची परिस्थिती जाल्या सो वॉट वर्ड्स वी आर टॉकिंग या पयशे खातीर देवाक मेळ तूं जा बेड जावन म्हाका पयशे हाडून दी देव पयशे हाडून प्रेज गॉड देवाक सांगता माझे पयशे गेले तूं हाडून दी म्हाका थँक यू जीसस देव बेड जावन पयशे हाडून दिवंक सांगचे न्हू ओ ह्या पयशाक सांगूंक जाय म्हाज्या देवाक सोम्याक पांयां पड तो कितें सांगता ते प्रमाणे चलपाचे पयशे आसले म्हणून हांव जायतो चलचो ना तूं आसो म्हाज्या वांगडा देवान दिला हे पयशे कित्याक ताची स्तुती जावपाक ताका महिमा मेळपाक दर एक कामांनी along with the money I'm going to worship the Lord praise God आमचे कितें चालू आहा प्रॉब्लेम येवनी प्रॉब्लेमाचेरूच मेडिटेट चालू आसा सो इशू पयशाचो ना आसूं वा ना आसूं पूण आमचें मायंड खंय स्टक जाला दोनी वाटेन आमकां प्रॉब्लेम आहा पयशे आहा जाल्यार कितें जाता तुजें काळीज देवा कडेन न्हय तुजें काळीज खंय आसता थेवो आहा पळय थेवो पयसो म्हणजे थेवो न्हू हॅलो तुजो काळीज खंय आसता जे कोणा कडेन थेवो आहा पळय तुजो खंय देवाचें उतर म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा तुजें काळीज थेवो आहा थंय तुजो काळीज आसता म्हणून तुजी ग्रेस काय आहा थंय तुजें काळीज आसता म्हणून देव सांगता तो सांगिना वचना जाल्यार आमचें काळीज तपासून पळया तपासून पळया तुजें काळीज खंय देवा कडेन वयता आहा वा तुजें काळीज खंय धांवला प्रेज द लॉर्ड आनी संवसार वयल्यान शिकयता आमकां आनी बिलीव इन युअरसेल्फ रे पॉझिटिव्ह थिंकिंग मीन्स बिलीव इन युअरसेल्फ मनाचे ऐक मनाचे जेजू म्हटलं मनाचे ऐक कितले जाण म्हणटा मनाचे ऐक मनाचे तुका खबर ना मन कितलो डेंजरस तो काळीज कितलो डेंजर कितलो पॉयझनस तुका खबर ना हॅव यू एवर हर्ड हार्ट इज व्हेरी व्हेरी डेंजरस व्हेरी व्हेरी पॉयझनस other way around. Other way around. No. You said that some people say that heart is very poisonous. Yeah. And mind is good. Yeah. So the other way around. No. Mind is not good. First of all, they know. Listen to your heart. Listen to your heart. Never heard? People of this world is expert. Listening to the heart. मनाच्या ऐकले. दुसऱ्याचे कळकळा मनाच्या ऐक आणि काम कर. जेजून होईत म्हणून ना मनाच्या ऐक. तू माझ्या ऐक. You follow me or you follow your heart? What Jesus is saying? We should follow heart or we should follow Jesus? Huh? Joshua 1:8 म्हणी ना. Huh? No. जसे Ephesians 5:1 म्हणता कितें? Follow me, not follow your heart. Your heart might have heard a word, or heart might have not. There is no word. Then Ephesians 5:1 what says? Therefore, be imitators of God. There is not no some other version words follow. कोणाकडे आणि बायबल ना
पळय कोण बायबलाक सोदिना बूक ना बायबल ना पेन ना कशें गाडी मारून व्हरतले जे कितें आयकतले गेटी भायर न्हय पयलीं आयकलें हें इसरलें आमच्या मायंडान कांय उरोना मायंड इज नॉट अ स्टोरेज रूम काळीज स्टोरेज रूम 5:1 कितें म्हणटा हिंदीन हां इसलिए प्रिय बालकों परमेश्वर के सदृश बन Ephesians 5. imitator but I want that another version called follow Ephesians 5:1. तुम्ही what देवाची- make one yeah read. Be you therefore followers of God as dear children. Followers of God but the word is teaching follow your आम्ही देवाची अपुरवायची बुद्धी take देऊन this त्याची देख घ्या. देख घेयात म्हणटा येयना तुम्ही देवाची अपुरवायची बुद्धी देखून ताची देख घ्या. देख घेयात Follow. देख न्हू हां ताचे प्रमाणे चला. ना ताचे परमाणे आय वॉन्ट फॉलो कित्याक आमकां चडशें कितें शिकून आसता संवसारान की तुज्या मनाचें आयक थोड्यांक कितें मनाचें आयकल्यार सारकें करताय तूं Followers. या That's follow. Be you therefore followers of God as dear children. Praise God. So, this follower, many other scriptures says, follow me, follow Jesus, follow the word of God. But the word says, follow your heart. Listen to your heart. संसार म्हणतात म्हणजे काळजाचे ऐकवा. So, आम्ही तेच म्हणतात. So, we are actually making, आम्ही दोघूय कितें एकूच का दिसता आमकां तें. आमकां दिसता की दोगां भितर कांय डिफरन्स ना. मनाचें आयकता हांव. सो मनाचें आयकून बरें काम जातलें ना. Heart is very poisonous. Yes or no? Because it can take you to any direction. When you listen to your heart, it can take you to any direction. Even the heart, mind. Yeah. ते तो विजयवर पोतानी होऊ शकता. Ah. एक तो उत्तर तिनाच दोन म्हणटा पण ते ओके दा. Praise God. पूण ज्या दिसा आमी उतराक फॉलो करता आनी हें उतर आमच्या भितर हा जाल्यार फॉलो जातलें उतराक पण उतर ना जाल्यार फॉलो जावचें ना इफ द वर्ड इज देयर इन अ हार्ट देन हार्ट इज गोइंग टू हेल्प अस टू फॉलो दॅट वर्ड Praise God. हार्ट शुड हेल्प मी टू फॉलो द वर्ड काळजीत म्हाका आदार दिवंक जाय उतराक पाटलाव करपाक आमी ना जाल्यार काळजाचे पाटलाव करीत जाल्यार काय जायना पण आम्ही उतराक जावपाक जाय. उतर आमच्या लागीं आसपाक जाय. फॉलो करपाक जाय. That's what we, whether you have or no, you have to follow the word. पाटला कोणा फाटल्यान करता हांव संवसार म्हाका शिकयता ताचे पाटला करीत हांव I am imitating what others are doing. I am imitating the what world has taught me, what my parents have taught me. कंपनी हांव जे कितें संवसार म्हाका संवसार भुरगेपणांतल्यान जे शिकवत येयला ते म्हाका हांव अजुनूय ते फॉलो करता तेच अजून पाटलाव करता तेच हांव इमिटेट करता तेच कॉपी करता कित्याक संवसाराची एक शिकवण आसा आनी देवाची एक शिकवण आसा सो म्हणून आमकां जो संवसार सांगता बी कॉन्फिडंट युअरसेल्फ बिलीव इन युअरसेल्फ believe in yourself. Yeah. You become what you believe. सो बिलीव इन युअरसेल्फ जीसस सांगला बिलीव इन युअरसेल्फ और बिलीव इन मी दुसऱ्याचे रूपाने बोल. बिलीव इन जीसस believe in you when you know the truth. Believing, so you can believe what? Yourself, or you can believe the word. आमका पहिले शिकवलेले 10 - 3 7. आता उतर 10 minus 3 is 7,000. Huh? 7,000. More than 7,000. 10 minus 3. If you do it in the kingdom of God. Praise God. So that is a knowledge that we are supposed to believe what is not seen. 7,000 you cannot see, but minus we can see. 10 7 काढले जाल्यार 3 दिसती पडटा, होय की ना? 7 दिसती पडटा, 7 गेले, 7 वयतले म्हणून आमी
सात काढू सोदिना. सात काढपाक खूब त्रास जाता. 10 7 काढल्यार 3 कितें उरले? 3 कितें जातले? हॅलो. सो कितें म्हणटा? बिलीव इन युअर कॅल्क्युलेशन. बिलीव इन यू. सो आख्खो संवसार बिलीव्ड हिमसेल्फ बट डीड नॉट फायंड एनी सक्सेस. खंयसरूच वाठारांनी खंयचोच मनीस संवसारांत जैतिवंत जावंक ना. सो तेकाच लागून जेजून कितें केलां, दर एक पावलांनी ते बिलीव करून चलता जाल्यार बरें, उडास करून चलता जाल्यार बरें न्हू? येस ऑर नो? सो वी आर गेटिंग हेल्प टू नो कसले सोयी आहा. त्या सोयी देवाच्या उतरा प्रमाणे आहा बरोबर आहा तर चलूया जातलें. पूण सारकें ना न्हू. सो दीस एरियाज हे एरियांनी आजुनूय आमी फटवता. जो कोण उतरान आसा ना जाल्यार तो फटवता डेली. पण इवन तो कोण उतरान आसा असो फटवता. टू डिफरन्शिएट बिटवीन टू थिंग्स. व्हेरी डिफिकल्ट. हे दोघूय सारखे दिसता. सो खंयचे सारखे? बिलीव इन मी, हॅव कॉन्फिडंट बिफोर गोईंग इंटरव्यू. बिलीव इन युअर सेल्फ वेन यू गो टू द इंटरव्यू. म्हणजे ना? प्रेज गॉड. तू कितलेंय कर पण आमचे दिसवटपण आसतलेंच. सो दॅट्स वाय आमकां ऑलरेडी गिवन अ नॉलेज कितें म्हणून? देवाच्या उतरान बिलीव करपाक, देवाच्या उतराक फॉलो करपाक, जेजूचो पाटलाव करपाक. काळजाचो पाटलाव न्हू, जेजूचो पाटलाव करपाक. जेजूचो पाटलाव करीत जाल्यार हे तुका इवन तुजे काळीज भासून पाटलाव करचें पडलें जेजू वांगडा. प्रेज गॉड. जेन्ना तो पयशेकार येयलो मनीस, ओके, सांग म्हाका सोडून जाल्यार कितें कितें करूंक जाय? लव युअर पेरेंट्स एंड डोंट रॉब, डोंट चीट एंड तो खुशाल काय म्हणलो. हांव हे सगळें भुरग्यापणान करून येयल्या. सो लॉ सोंपलो. बरें म्हटलें. आतां म्हणटा सेल ऑल युअर गुड्स एंड फॉलो मी. वेर डीड ही फॉलो? Follow Jesus or follow the property? I follow Jesus or follow property. होय क्वेश्चन मार्क आमकांय आसा. आमी कितें फॉलो करतले? Jesus or property? हा? Property. Praise God. Yes or no? आज सुधी हांवें जो क्वेश्चन मार्क केले. Property is one side, Jesus is other side. To whom to follow? Property हा जाल्यार देव फाल्याकूय फॉलो करूं येता म्हणजे. पण आमकां खबर ना देव हजारांनी प्रॉपर्टी दिल्यो. सो कितें चिंतप चल्ला ते बारीक बारीक आमकां चिंतप आहा पळय ते ना म्हणून आमकां देवसाराक चान्स पडटा. आमचेच आड उलोवंक, आमच्याच आडाक उलयता. प्रेज लॉर्ड. आमचेच आड आमी उलयता. जेजूक हे झाडा कडेन प्रॉब्लेम आहा. जेजू म्हटले घुमटोन पड. आनी जे उतर सांगलें, उतर उलयलो आनी येयलो. ताचें काम जालें. आता आमकां जायते अशे प्रॉब्लेम्स आसा. त्या प्रॉब्लेमाक हांव तोंड करून सांगता काय? हो सांगल्या उपरांत जाता की जावं ना, जातलें की ना, जातलें की ना, कोण येता मदें? मातशें एक दीस जालें, जातलें. फाल्यां 2 दीस जातलें. 5 दीस जालें, आयज सायबा जायना दिसता रे. म्हयनो जालो, हे म्हाजें तोंड उक्तें करता आनी सांगता हें जायना रे, देवाच्या उतरान जायना. प्रेज द लॉर्ड. आनी अब्रामाक कितें जावंक जाय आसलें 25 वर्सां? जोसेफाक कितें जावंक जाय 13 वर्सां? जो तेंच्यांनी सोडूंक ना.
स्वप्नान जे उतर मेळवलेले ते पासून ताणें स्वप्नान मेळवली उतरां. आमकां स्वप्नान मेळ्ळी, आमकां हकिकतान हेरेन गोंयांत हुण्यान मेळल्या, तेका स्वप्नान मेळवली उतरां. हॅलो जुझेक, स्वप्नेकार जुझेक स्वप्नान देवान उतर दिल्ले आनी आमकां खंय दिला? स्वप्नान दिला. आमी स्वप्नान पळयतात देव केन्ना उतर दिता काय म्हणून? हा? He gives also. Why? Why you read it in a dream? You don't need it. But he gives it. Oh, विजनान कोण दिवंक जाय आमकां? अरे God has given word right before your face, right before your eyes. उतर पळय सगळे हातींतले उतर तुका दिला. तांकां नासले बाबड्याक. तरी सुद्दां 13 वर्सां 25 वर्सां रावले. देवान भासावणी दिल्या पळय. आनी आमकां आतां आयज एक फॉलो मी दर एक स्टेपाक म्हाजो उगडास करून चल, तुजे सगळीं कामां सक्सेस जाता. ते पासून आमकां दुबावणे येता. आनी आमकां दिसता कितें जेजू करतलो, तो करतलो, ताचे प्रेयर करतले अशें दिसता. आनी ताजे प्रेयर चलता जाल्यार जेजूचे प्रेयर चलचें ना. सो जेजू कित्याक प्रे करचे? जेजू प्रे करपाक कन्फ्युजन जाला. हॅलो, एक प्रिचराचे प्रेयर जर चलता जाल्यार जेजूचे प्रेयर कितले चलोवंक जाय. पूण जेजू कित्याक प्रे करिना? प्रेज गॉड. हालेलुया. जेजू आमकां दर एक मनशाक आपल्या सारको केला जाल्यार, आपल्या सारको रचला जाल्यार आमचो रायट तो कसो काडून घेतलो सांगा म्हाका. जाय तुमकां आपलो तुमचो रायट काडून घेतलेले जाय, तुजे फ्रिडम काडून घेतलेले जाय, देवसाने काडून घेतलेले गुलाम आहले. तूं सांगता पळय ते चलना जाल्यार तूं म्हणटले लायफाचो कसलो फायदो सायबा. तूं सांगता ते चलना जाल्यार कितें? अरे देव म्हणटा तूं सांगता ते चलता, पण पळय तूं सांगता ते म्हाजे उतर प्रॉब्लेम आसा. कित्याक आमी तेजी रचना आनी देव म्हणजे बरो देव, ताजी उतरां बरी उतरां. सो ही बरी उतरां बरेपण हाडटले, वय की ना? आनी बरेपण हाडटा ती उतरां सोडटा आनी कुसकी उतरां उडयता आनी कुसयता आपणाक. आनी लास्टाक कोणाक जाता? देव खंय आहा, तो खंय आहा, ते खंय आहा, दुसऱ्यान. अरे आमी शिकोवंक जाय, तोंडान उतरां बदलपाक शिकोवंक जाय. दिसता ती उतरां सोडून दिवपाची आतां. या दोळ्यांनी दिसता ती उतरां उलोवपाचें बंद करपाचें. जे कितें म्हाका फील जाता, कोण येता, अरे कोण यो. त्या फिलिंगाचेर आमकां कांय गरजच ना. आमकां हात जोगले देवाच्या उतरां. सो फॉलो द वर्ड. तुजें मायंड कितेंय सांगूं दी तुका. एखाद्या मायंडाक सांगपाक सांगी हें उतर घेवन शट अप. कितें म्हणूंक जाय? तुजी गिन्यान कितली आसा तें हांव जाणा. बंद कर तुजें गिन्यान मातशें. तूं सुशेगाद घे. पळय तो काम करून तूं मातसो रेस्टाक राव. पळय तो म्हणटा तूं रेस्टाक राव, म्हाज्या मायंडाक काम करून दी. म्हाज्या मायंडाकूच काम करूंक दिता, म्हाज्या मनाकूच काम करूंक दिता. पूण पळय तो रेस्ट. अरे पळय तो पयल्या काम करूंक, रेस्ट करूंक नासलो तो येवचो नासलो. रेस्ट करून तो सगळी सुशेगाद रेस्ट करतालो. तो देवान धाडला ते आमकां काम करपाक तेका न्हिदयता आमी. आतां तुज्या 5 सेन्सीक न्हिदोनी तेका मातशें. सगळें बरेपण येवन तुजें पयलें. सो म्हाजो दुस्मान जाला, म्हाजो 5 सेन्स म्हाजो दुस्मान जाला. देव सांगून मागीर पयलो म्हणल्यार म्हाजे 5 सेन्सीस जो म्हाका कंट्रोल करता एवरी टायम. सो तेका पयलें आमी जानवराक ट्रेन करता तशेंच हेका ट्रेन करपाक जाय. तेका ट्रेन करता जाल्यार तेकाय आमी मायंडाकूय ट्रेन करपाक जाय. 5 सेन्साकूय सांगपाक जाय. पुरो कळ्ळें आमकां तुजें सिक्रेट. इतले दीस तुवें आमकां बरें कंट्रोल केलो, आतां आमी तुका कंट्रोल करता. हांव सांगता तें म्हणजे कितें? स्पिरीट. तूं म्हणजे आत्मो. तूं म्हणजे आत्मो. जो कोण जेजू सोब मानता
तेका आत्मो मेवता. So you become a spirit being, not a human being. Atmic. So he could, तू नाही, पण तू as a spirit, as an आत्मो या घराला आहे. He could तुझे घर. So या घरात कोण रावता? तू आणि ते. तो देवाचो आत्मा तुका पवित्र आत्मान तुका कितें केला? लिव्हिंग बींग केला. यू आर स्पिरिट बींग. कित्याक देव आत्मो देवसाचो आत्मो आणि गडवी आत्मे. सो आमी आतां आत्मीक जाल्या. समजता? डू यू अंडरस्टँड? सो माझो दुश्मन कितें आहा? जी माझी चिंता म्हाका कंट्रोल करता पण तो माझो दुश्मन. तेका इंग्लिशीन म्हणटा आमी फ्लॅश ऑर कार्नल मॅन. तेका पयले निटायेन जाग्यार हाडपाक जाय. आख्खो वत वी आर टेलिंग वाय आर पोकिंग युअर नोज इन बिटवीन. आख्खो वत तो रोखडो भितर येवन भितर घालता. कोण घालता? तो येता भितर घालता. अरे बापऱ्याचें काम जाता तूं कित्याक मरे? तो रोखडो येता कितें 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 कुसा घालता. घालना? हा? प्रेज द लॉर्ड. तू वतमे घेवन देवाक उतराक पाटला करून तेजे फाटल्यान तूं चलो. आतां कितें तूं येता रोखडो शेवडो घरोकडेच येता तकली आनी मायंड घालता आनी तुका आपली नॅचरल एबिलिटी दाखयता. तूं नॅचरल एबिलिटी तुका सोडल्या सायडीक. आमकां सुपर नॅचरल एबिलिटी पावूंक जाय. देवाची एबिलिटी कृपेची एबिलिटी तुका डिस्क्वॉलिफाय केला. तूं कृपा येयली आमकां आतां. आय एम अ स्पिरिट बींग नॉट अ ह्युमन बींग. ह्युमन बींग आलो तेन्ना तुका यूज केला आमी फोंडान पडल्या. होय की ना? ह्युमन बींग आसली तेन्ना कितें तुका यूज केला आमी फोंडान पडल्या. आतां आमी स्पिरिट बींग. हांव कितें सांगता तें तूं आयक. हांव कितें सांगता हांव कोण म्हणजे मायंड हांव न्हू आतां. आय एम अ स्पिरिट बींग. हांव भितर आहा आनी तेका हांव भितर आहा म्हणजे कितें म्हाका आतां हे सेन्साची गरज पडना. कित्याक दुसरो सेन्स मेवला. पॉवरफुल सेन्स मेवला. विच इज दॅट सेन्स? Which is that sense? Word of God, living by word of God. Go Jamal Pasha. You always the right answer. Kide? Hello. Powerful sense dida. Which is it? Huh? Yes. Which is powerful sense? Living from the heart. Don't know. Huh? बाबा म्हणटा ते एक सेन्स. जशे माझे डोळे दिसती पडटा म्हाका फिलिंग येता म्हाका आयकूंक येता तशें म्हणटा ते हे सेन्सीस आहा पळय तशेंच भावार्थ म्हणटा एक सेन्स पॉवरफुल सेन्स जे म्हाका दिसता त्या जाग्यार दिसता तो हे दाखयता पळय ते सेन्स. येस नो? इनविजिबल वस्तूक दिसता. I can see through that sense invisible things. दिसता ते वस्तू पळयना. सो भावार्थ म्हाका कितें दाखयता? दिसना त्यो वस्तू दाखयता. दिसना त्यो वस्तू तेका हाडून हेल्पूय करता. It helps me to bring those unseen things. Powerful तुका powerful तुका सेन्स मेवला जाल्यार ह्या सेन्साचेर इतल्या वर्सां ह्युमन बींग करून we make error no, we make mistake no, we are there human being no. असले ते काणयो बंद करपाचे. येस ऑर नो? अशें करून करून अजून शब्दांनुसार फोटो येता. बाकीचे सगळे जे कोणाक जितली ओळख ना फोटोवता तो. जावं तो क्रिस्तांव जावं तो बिलिव्हर जावं तो आनी कोण तेका जोर अजून ओळख ना की म्हाका बाबा पॉवरफुल सेन्स दिला देवान आनी तो फेल जायना. माझे दोळे पळयता ते बिलीव करता फेल जाता. म्हाका फील जाता ते पळोवन हांव फेल जावंक शकता. म्हाका आयकता ते आयकून बिलीव करून फेल जावंक शकता. पण भावार्थाचे दोळ्यांनी फेल केला जावंक शकता. भावार्थाच्या कानांनी आयकून केला फेल जावंक शकता. नो चान्स. He will not become fail. No error. There is no error in faith. Can you believe it?
There is no failure. There is no chance of failure. 100%. Sometimes because it's contamination. No faith. That is why we are growing. Our spirit has to become strong. No? Our spirit sometimes feels strong and sometimes feels weak. Because our belief keep on changing. I देवाची उतर लो I माझ्या belief जेजू काम करतलो फाल्या समज रिन्यू करूं ना माइंड एक संडे चुकलो 2 संडे चुकलो यो मागीर आता आणि फाल्या जाता की ना काम ते जेजू गोरे साहेबा आता भीक मागो स्टार्ट So weak spirit and strong spirit. And जितलो spirit strong जाता तुझ्या faith sense, तुझ्या 5 senses कंट्रोल करता. आणि जसे स्पिरिटच्या खाऊन जेवून मेळना तेका मातशें ब्रेक दिले एक संडे 2 संडे पावूंक ना घरांत रावन कितें हांगा टुकूर कितें केला तें पावूंक ना आनी मागीर तोच स्पिरिट मागीर वीक जाता. सो तुजें बिलीफ चेंज जाता. योर बिलीफ चेंज जाता. तूच उतरां नासलेलें तूच क्रिस्तांव आसा तूच बिलीवर म्हणटा तूच आपूण हें म्हणटा तें पण थंय तुजें चेंज जाता. आणि त्या बिलीव असले पळय ते पण्य जाले तेका उडयले थंयच. Every day your belief has to be new, no? Praise God. So that yesterday's belief made you strong, but today's belief has made you weak. Because this belief, here belief केला पळय तुवें सोन मारला पळय ते पयले पळय तुजो 5 senses भितर सरलो आनी वीक तुकाच वीक केला आनी तूं वाडला जाता काय ना. When faith does not fail, आमकां ताजेर उबें रावपाकूच जायना. Faith will never fail. Faith will fail जर faith विश्वास जर फेल जावपाचें तें अंजिराचें झाड पडचें नासलें. Yes or no? अंजिराचें झाड पडपाचें तें अंजिराचें झाड पडप म्हणजे गोंयकी विटनेस दिता उतराक पदवी आसा. त्या वेळार जेजू म्हटलें पडोंक ना जेजू गेलो सुशेगाद. हांवें म्हटलें न्हू कित्याक जाय म्हाका चिंतूंक कित्याक पडोंक ना काय म्हणटो. In its own time it will fall down. इतुनूय म्हणटा न्हू Isaiah 60:22 just read that. 22 60. Yeah, I think so. The least of them shall become a clan, and the smallest one a mighty nation. I am the Lord, in its time I will accomplish it quickly. So beautiful, very beautiful. 60 verse. Nice reading, slowly. The least of them shall become a clan, and the smallest one a mighty nation. I am the Lord, in its time I will accomplish it quickly. In Konkani, say, what is it in Konkani? 60 verse 22. 22. तुमचेच मदली जी कोण ओदीक ल्हान आसा तांचे तान उजोतले हजार. सगळ्यांहून अस्तूर आसा तांचे तान निजोतले बोलबोल राष्ट्र. लुप्त वेळ पावलो म्हणटोच हांव सर्वेस्पोर बेगी हें सगळं बोलून हाडटलो. सुरेश म्हणटा आपण कोण हाडटलो न्हू. गोडेक आमकां लेट जायत ते देवाक लेट ना. आमी धांवूंक सोदता खंय खंय धांवपाचें आहा 120 वर्सांच रावपाचें आहा आनी खंय धांवपाचें आहा. हय तरी आमी धांवता खंय धांवपाचें आहा. आनी सोरी तेच्या टायमार हाडटा तूं भावाक तुमच्या कामार उलय आनी सोड तो झाड पडटलो. तूं जर दुबावलो जाल्यार पडटलो.
किती जालें Power. पडचो ना दॅट इज नॉट फेथ काढून उडयलो सो हांगा देव म्हणटा हांव तुमचो सोर्यस्पर हांव कोण वाटालो हांव कोण वाटा समटायम म्हणटा समटायम what it says Galatians 6:9 sometime why not sometime this listen to this what good work means what is good only faith is good what good works what is good only faith not your five senses Galatians 6:19. 9 yeah 9. yeah 9 And masters, do the same to them. Stop threatening them, for you know that both of you have the same master in heaven, and with him there is no partiality. 6:9 in Galatians Galatians 6:9. yeah Galatians 6:9 I cannot be wrong I know you cannot be also म्हणटोच तोको नासतना बरें तें करुया ah म्हणटोच तोको नासतना कोण नासतना बरें कितें पयशे मारबेसा पयशे कितें वस्तू संवसाराच्यो बरें कितें what is good Power. भावार्थ बरो कित्याक भावार्था उद्देशीक कितेंय घडटा न्हू सो बरो म्हणजे कोण भावार्थ सो तुवें जो बरो वावर बरो काम बरें उदक उलोवंक चालू केला तें उलयत राव थांबोन आसतना हय की ना पूण आमी कितें आहा जे बरें उदक उलयल्या जसं जेजू आपलें उदक बरें उदक उलयला आनी आपलो चालेक लागला आनी वाडी पोवपाची गरज ना तेका कित्याक बरें करचें सोडून दिना जाल्यार ताची पीक वेळ पावतोच आमकां मेळटली अरे तुवें जें केलां न्हू उलयला न्हू ताजो टायम आहा वेळ आहा सिजन आहा त्या टायमार तो उठून पडटलोच त्याच वेळार जेन्ना आमी सांगता पळय तें उदक वयर कांय दिसती पडना पूण मुळान पावता दिसती पडना that no it goes and roots get dried off पण मूळ ड्राय झाला म्हणून झाडातच पडटलो ना तुजें उतर सांगलें पळय तेन्ना इफेक्ट पडला पूण मॅनिफेस्टेशन भायल्यान दिसपाक अत्मीक वाटांनी ताची मुळां कट ऑफ जाल्या पण भायल्यान दिसपाक असो वेळ येतलो म्हणटा ताजो वेळ येतलो पण तूं गेले न्हू गेले न्हू then manifestation is gone जावचें ना न्हू ही अबाउट तुजी उतरां काडली आतां कोर्टान वचून तूं केस घालताय म्हाज्या सोयऱ्यांचेर आनी मातशें थोडे जाण ना ना हांव केस काडटा म्हणून हॅलो तूं केस घालताय आनी मागीर तूं परते घेताय आहा जाता केस उरता ताजेर ना केस जर तुवें उरलेली जाल्यार तेका कोर्ट आपयतलो संबंद धाडटलो आसलो पुलिसाक धाडटले जाल्यार तेका कोर्टान हाडपाचें आसलें पण तुवें कितें केस केलें तेजेर आनी तुमचें कितें कॉम्प्रोमायज जालें वचोन भरपूर तुडू दिले तुका पयशे दिले वचोन केस काडून घेतले जायना सॉरी म्हाजे कडेन जाता आसता पळय चलो तुमचे कडेन कोणा कडेन जायना थँक्यू जीसस सो जायते जाण केस घालता आनी मागीर काडटाय प्रेशर भरपूर येता नेगेटिव्ह उलोवपाक तेन्ना उतर उलयलें नासता मागीर तेच सिच्युएशनाक प्रेशर येता तोंडाचें उतर भायर प्रेज द लॉर्ड आतां कोणाचे जे केस घातलाय तोय म्हणटलो प्रेशर घालतलो कोणेक पयशे हाडून दितलो कोणेक सॉरी म्हणटलो कोणेक हें म्हणटलो रॉंग ना जाल्यार आनी तेजे कडेन जो बरो एडवोकेट आहा घाल तूं हांव पळयता आठ ते परते करून संवसाराचे ट्रीक यूज करून तुका सकयल उडयतलो प्रेज गॉड हालेलुया सो केस जशें घालून जर आमी परते घेता ताजेर केस उरोना ते ताका कोर्ट कांय करूं शकना ताजें कांय वायट जायना तशेंच तूं जर उतर उलयलाय आनी तें उतर जर तूं परते घेताय जायना म्हणून उरलें तें
ना इम्पॅक्ट पडटा ती लायफ चेंजीस जाता मॅनिफेस्टेशन जाता काय जायना नो चेंज असा तशें सो दॅट इज वाय आय हॅव टू रिमेंबर इन एवरी स्टेप जे बरें वावर चालू केला म्हणटा तें सोडी नाका डू नॉट बी वेरी म्हणजे थको नाका सोडू नाका उलयला तें गट धरून राव डू नॉट गेट टायर्ड डू नॉट क्विट डू नॉट गिव अप हे एरियांनी आमचे सारखे आमच्या अजूनही वीक जाल्या हे एरियांनी अजूनही आम्ही पडटा कळना सो हे एरियांनी वीकनेस आहा जाल्यार कितें म्हणून येता आय एम स्ट्रॉंग हे एरिया पयले म्हाजे स्ट्रॉंगनेस हाडपाक जाय सो भावार्थ म्हणटा तो फेल जायना पयले हे एरियांनी म्हाका डेव्हलपमेंट जाय न्हू हे एरियांनी म्हाका डेव्हलपमेंट ना जाल्यार कितले वर्गां उलयलो खंय बुराक पडला सगळें चल्लें खाली हांव बकेट भरून हाडटा पूण बुराक पडलेली हा बकेटाक जाल्यार हांव म्हाका उदीक उरता तितून ना पळय ते बुराक हा ते पॅच लावपाक नाका सो म्हणून आय एम स्ट्रॉंग इन दिस एरिया आय एम स्ट्रॉंग इन दिस एरिया आय एम स्ट्रॉंग सो भावार्थ Joel 3:10 म्हणटा when you are weak you must say when you are weak you must say I am strong. when you feel like defeated what you must say Victorious. huh I am victorious. I am victorious I am a conqueror I am a winner I have the royal blood in me I am a winner I will show it you on किती उलयता to patch up that area ते एरिया हा पळय ते एरियाक patch up करपाक आता म्हाका आय एम स्ट्रॉंग म्हणून तो patch up करचो पडलो जाल्यार उदीक उरतलें नाल्यार ते उदीक कितले वयर बघितले ना होल हा खाली घेवन वच नासता मागीर अशें जालां आमच्या लायफान प्रेज गॉड हालेलुया सलमता सगळें म्हणून देव करतलो देवान केला Then it says, let the weakling say, I am a warrior. Because they wanted a victory. शेतान आता जोएलान रिटन शेतान रोयताले ते करताले ते तेंची व्हडली व्हडली भाटां व्हडली व्हडली शेतां आनी ते शेताचेर तांचे पट चलताले जेन्ना हार्वेस्ट जेन्ना पीक काडपाचो टायम येताले सगळे चोर सगळे राती तेंचे आसले सगळे सगळी करपाची वस्तू आनी एक गरीब बाबडे एक शेतान काम करपी तेंचे कितें आसा ना तेंचे सगळे हत्यारां आसले आनी थोडे जाण हेंका थोडे वेगळ्यान सगळे हेंचे सगळे पीक कातून व्हरताले In English it is Joel 3:10. Konkani it is Joel 4:10. हाऊ कॅन Yes. प्रेज लॉर्ड हालेलुया सो आता हे एक शेतकार कितें करतलो गरीब बाबलो एवरी टाइम सगळो शेताची भाटां लायताली येतालो आनी बोलतात कातून व्हरताले एका बेकरा एका सारके गान तुटले धरून तेन्ना देवान कितें म्हटलें काट तुमचें तें नांगोल मारता पळय तें काट तेजो तेका तोसात कर काट तुझे ते ये कातोरपाचे तुझे जे हा पळय ते भाले कर आनी इतलें केलें म्हणून जायना थोडें नॉलेज येयलें म्हणून जायना हे थोडे हत्यार हाडले म्हणून जायना आतां तूं तुजें लिकेज खंय आहा तुजें मायंड त्या मायंडीचें हें करून मागीर हे तोय कर आनी मागीर तूं म्हण तूं टेल युअर ओन मायंड दॅट आय एम स्ट्रॉंग I am strong, I am warrior, I am victorious, I am a conqueror. To mourn. To mourn. To worry about that I am rich, I am rich. To sing that I am healthy, I am healthy. Mourn. Hallelujah. ते एरिया तुका खंयचो लीक येयला लिकेज येयला बोंद लिकेजा पयले फुडलें काम फुडें पळोवया
ते लिकेज आसा सो तूं कितले वाटी उतराशी हे वाटी चल्ले कळपाची पासून ना बोल्सांत बुराक काय आहा घातलेले पयशे जाल्यार पडटा बोल्सांत बुराक घाले कितें जाता काम पडटा. पयशे पडटा की ना उरता ते घरा पावसात खंय गेले काय पयशे सोदता मागीर चडशी म्हाका तापोवणी पडटाले अशें प्रेज द लॉर्ड तूं शेवयता म्हणून थँक यू जीसस हालेलुया खंयच्याय टायमार देवान दिला आय एम स्ट्रॉंग म्हणशीत देवाचो सपोर्ट येतलो आय एम वीक म्हणशीत देवासान येतलो आनी तुका चेपवतलो कितें म्हणटलें आतां I am strong म्हणजे तू एक्शन तुझे स्ट्रेंथ न्हय I am strong because of the grace of God not because I am strong with my mind I am strong I am saying because I am they are the children of God so God can come and support them when they say I am strong when you say I am weak God is not a weak God is not a weak God is not a sick God is strong ताजी भाषा कृपेन बोललेली भाषा भावार्थान बोललेली भाषा जेन्ना आमी उलयता गॉड कम्स टू युअर डिफेंस तूं फक्त तलवार दाखयले पुरो फुडलो भेटून घेवन पोवलो जेव्हा तुका मारून पडना ब्रदरचो फेवरेट स्क्रिप्चर जोसफट तेका मारून पडोंक ना तेंचे कडेन 10,000 लोक आहा 10,000 आर्मी आहा तांचे कडेन 1 लाख आर्मी आनी 10,000 मॅच आसा जाता हा विक्ट्री जावंक मेळोंक शकता हॅलो तेंका एकूच रिक्वेस्ट केले देवान कितें पळय तुजे सोल्जराक हाड प्रेज गॉड पूण तुज्या सोल्जराचे पयले तुजे कॉयर मेंबराक हाड टोनी ब्रदर बोल टोनी ब्रदर वयता जाताली लोक हॅलो तुजे कॉयर मेंबराक पयले हाड म्हणटा कॉयर मेंबर वयतले म्हणजे आमी सोल्जर जर आमकां व्हरोन धाडटा तुमी ते पळोवंक जाय की ना इतले आमचे लाखाची आर्मी आणि 10,000ची आर्मी खंय पावले लाख लोक एक सायडीक आणि 10,000 लोक एक सायडीक खंय पावले मॅच आसा नो मॅच अँड गॉड इज स्टँडिंग वेअर देयर इज नो मॅच आणि तेंका सांगता तुझे कॉयर मेंबर फुडें हाड आणि म्हणून काय God's love and His mercy endures forever. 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 हे बरे म्युझिक आवडतं. ब्रदर कोणी स्टार्ट जालो पण पळयता जाल्यार तांचे सगळ्यो आर्मिया कामेका कडेन सगळो कामार एकामेका कडेन सगळो कामार Can you believe it? Without your fight. Just because you glorified God, just because you spoke God's language. देवा पुढे काढलो तुझे म्हणून तुझ्या आर्मीक न्हय तुझ्या पावराक न्हय तुझ्या एबिलिटीक न्हय तुझ्या पदवीक न्हय देवा पुढे काढलो हॅलो डिस्टर्ब जाता पळय फोकस वयता पळय डिस्टर्बन्स जावप थँक्यू जीसस कितें चल्ला ते पयलीं आमकां सांग देवाचें उतर मागीर आयकोया प्रेज द लॉर्ड गुड यू आर ट्रेनिंग देम व्हेरी गुड जेवण जालें म्हणून हांवें इंस्ट्रक्शन केलां कितल्यांक भूक लागल्या कोणाकूच लागूंक नासता प्रेज द लॉर्ड कोणाक भूक लागना आमकां देवाचें उतर आयकूंक जाय प्रेज द लॉर्ड स्पिरिच्युअल फूड आणि एक बॉल घेतले जाल्यार ब्रदर केन्ना सोडटलो काय सेम पर्सन विलची नाव टू शॉट ओके इट्स ओके प्रेज द लॉर्ड